सगळ्यांनी टाळ्या मारून त्यांचे अभिनंदन व्यक्त करते. सर भारत माता की वंदे मातरम. तसेच न्हू की त्यांच्यानी कार्यकर्ते घडले असा. माशी पडे बा सर, माशी पडे बाप्पा हांगा पळय, माशी पडे बा. एकोणीसशे 62 सालाला पयलीं संघाचें काम करतालो. ते केल्या उपरांत मागीर 10 वर्सां हांव शहर कार्यकर्ता केलें आनी आतां BJPची 40 वर्सां निस्वार्थ पार्टीचें काम करता. तेन्ना हांगा वास्को कोणूच पार्टी ना ती. एक आमोणकर घराणें, एक बाप्पा लोटलीकर घराणें, एक राजे तारलेकर आनी निसंत बकले. हे चारूय घराणे आमी BJP काम करताले. मोरोन तमी काम करता आनी अटल बिहारी वाजपेयी येयल्या उपरांत तेका एअरपोर्टार हाडपा व्हरपासाठी हांव काम करतालो. म्हाका मसल पावर दिली. तेजे कडेन काम भरपूर केलां आमी. तेका लागून आज परत ताजी जेवपी. जोरदार टाळ्यो जावनी. फुडल्या सुवातेर मागता आमचे संतोष भाई लोटलीकर यांनी माचेर येवन आपलो मान स्विकारचो. एक मिनिट सर, सर एक मिनिट. सर माशी पडे बा. टाळ्याचो गडगडाट आसूनी 100th एनिवर्सरीचे आमचे लेट श्री अटल बिहारी वाजपेयीचे आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर असलेले त्या निमतान आयज आमचे मोगमोगांव तालुक्यानसून आयज हे प्रोग्रामाक मुद्दम आमच्या मदीं आमचे राज्यसभेचे खासदार सर सदानंद शेट खानावले यांच्यानी आयज वाजपेयीच्या लायफाच्या बद्दल त्याच्या विचाराच्या बाबतीत सगळ्या कार्यकर्त्यांनी त्यांना संबोधित केलेले आसा. आणि आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा अटल बिहारी वाजपेयी यांची जी लायफस्टायल असलेली एक सिंपल असलेली, बारीक कार्यकर्तो म्हणून असलेलो आणि सदांच लोकांक वांगडा घेऊन ते फुडें गेल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे अटल बिहारी वाजपेयीची जी कार्यकर्ती असलेली ती पयलीं तेणें 13 दिसाचो प्रायम मिनिस्टर आसलेलो, मागीर 13 म्हयन्याचो आनी मागीर तिसरे फावट तेणें फूल 5 वर्साचो टर्म कंप्लीट केलेलो आसा. तेज्या काळान आमी पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, रोड डेव्हलपमेंट, अशें मागीर आमचे पोखरानाचो न्युक्लियर जो टेस्ट जालो तेज्या बाबतींत हे सगळे श्रेय, जशें कारगिल वॉर, हे सगळे श्रेय आमच्या अटल बिहारी वाजपेयीक वयता. आनी आयज तेज्या 100 एनिवर्सरी निमतान सगळ्यांक लोकांनी हांगा कार्यकर्ता अशेंच आमचे तेज्या वांगडा जेंच्यांनी आमचे मुरगांव तालुक्याचे आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी जे काम केल्लें, जशे दिगाबाई आसूं, आमचो बाप्पा लोटलेकर आसूं, अर्चना कोचलेकर आसूं, प्रसाद प्रभू गांवकर, अशे कितले जाण तेंच्या सगळ्यांचो सत्कार केल्लो आसा हांगा त्या निमतान. आनी हांव सगळ्यांक आव्हान करता जे आमचे लेट प्रायम मिनिस्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयीचे जी लायफस्टायल आसता, तेजे लायफाच्या बद्दल बायोग्राफी पिक्चर आसा मय अटल हू, ते सगळ्यांनी हे पिक्चर मुद्दाम पळोवचे जे आमचे लेट प्रायम मिनिस्टरच्या जिवनाचे येयलेले आसा. फुडले सत्कार मूर्ती आमचे ॲडव्होकेट. बीजेपी पार्टी जी आसा आपले एक महान लिडराक कशे अजुनूय मान सन्मान तेजो करता ते हांगा दिसपा येयले. आनी हो म्हाका दिसता प्रेम प्रत्येक कार्यकर्ता सुद्दां आसा तेजे बद्दल जी भावना आसा ती केन्नाच कमी जावना. आनी ताका लागून इतलो प्रेम आनी इतले व्हडले संख्येन हांगा लोक आयले. आनी म्हाका दिसता हें दाखोवन दिता की आमचे कार्यकर्ता जे जावन आसा आमचे पक्षाचे खरे कोंडे, आनी ते कोंडे गटांतल्यान एक मनीस गट आसता तशेंच आमचो पक्षूय सारको गट आसा. आनी हे आमकां शिकवणी त्याग करून दिल्ली आहा. एक बरे ओरेटरूय ते आशिल्ले, ते जावन आसा बाब अटल बिहारी वाजपेयी. शासन कशें आसचें, देशा बद्दल कसो बदल हाडून लोकांक कितें जाय तें दिवचें आनी आपले देश सारके उंच स्थानार पावोवपाक जी बुनयादाचे फातर तेणें घातिल्ले, आज तेच प्रमाणान आमचे मान्य प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी बिल्डअप करून ते बांदकाम सारकें करून आमचो देश सारके उंच लेवलार पावयलो आसा. इतलो की दुसरे देशाचे लिडर आहात ते सुद्दां ताका इतलो मान सन्मान दिता की ताका ते फॉलो करपाक लागलेले आसा. आनी हे स्पश्टपणे लोकांनी पळयलां, टीव्हीचेर म्हण नाका, वेगळे फंक्शनां म्हण नाका, हें कितें दाखयता की भारतीय जनता पार्टी
लोकांच्या मनान खरें रिगलोली आसा. लोकांक भारतीय जनता पार्टी जाय आनी ताका लागून चड आनी चड लोक ह्या पक्षात जॉयन जावन आज ती लार्जस्ट डेमोक्रेटीक पार्टी इन इंडिया इवन जगान आख्खे जाल्ली आसा. इवन चायना बीट केल्ले आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता ही एक बरी गजाल जावन आसा. नागरिकां खातीर जसो देश फुडें वयता, प्रत्येक नागरिकाक तो गरीब आसून दी, ते कडेन कांय नासलेलो मनीस आसून दी, लिमणो मनीस आसून दी, म्हाका दिसता तांकां प्रगती जाता तशेंच तांकां कितें ना कितें सरकारा कडेन सोन बाकीच्या कडेन सोन प्रगती पळोवन तेंची प्रगती जावपा सारकी तांकां संद मेळटली आनी तेजेरूच म्हाका दिसता आमचो देश आनी मुखार वसत रावतलो. हांव खऱ्या अर्थान ताका याद करतना हांव मागता आमचे सगळे बाकी लोकां कार्यकर्ता लागीं तुमी सगळे तरी बाबा अटल बिहारी वाजपेयी सारके मनीस जावपाक शकना, पूण तेजे थोडेशे जे बरे तत्व आसा, थोडेशे प्रिंसिपल आसा, तेजो जो त्याग जो आसलो आपल्या देशा खातीर, आपल्या पक्षा खातीर, ते आमी मातशे तरी प्रमाणान मातशें आनी प्रेम आमच्या पक्षा कडेन दाखयलो आनी आमचो कमिटमेंट दाखयलो की भारतीय जनता पार्टी हालोवपाक कोणूच आसपाना आनी 2027 हो निकाल खऱ्या अर्थान लोकां कडेन सावन आमकां मेळटलो. सगळ्यांनी ताळ्यो मारच्यो. अटल स्मृती संमेलन हे आमचे मुरगांव तालुक्याचे आज हांगा आशिल्लें आनी आमचे आमदार दाजी साळकर हांच्या मतदारसंघातून संपूर्ण तालुक्याचे आमचे दाबोली, वास्को, मुरगांव आनी कुट्टाळी आनी आमचे यजमान दाजी साळकर हांच्यांनी हांगा ऑर्गनायज केल्लें एक बऱ्या तरेचें संमेलन. ज्या संमेलना भितर देशभरा भितर अटल बिहारी वाजपेयी हांकां जल्माक 100 वर्सां पूर्ण जातात आनी त्या निमित्तान हे कार्यक्रम आसात. त्याच्या निमित्तान जुने जे कार्यकर्ते आसात त्यांचा सन्मान करप, त्या प्रमाणे 4 मतदारसंघातले मिळून 6 लोकांचो हांगा सन्मान केलो आनी एकूण अटल बिहारी वाजपेयींच्या जिवनाचेर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी म्हणून आसत, संघाचे प्रचारक म्हणून आसत, हे काम करता आसतना कशा पद्दतीन पार्टी फुडें व्हेली हे एक आतां नवीन पिढी जी आसा तांकां सांगपाक लागली. अटल संमेलनां आसात तांच्यांनी ह्या देशाचे प्रधानमंत्री जाले तेन्नाचे तेंचें कार्य आनी त्या नंतर तेंचें जें कार्य आसा तें आज कशा पद्दतीन आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे फुडें व्हरतात आनी तांच्यांनी दाखयल्लो मार्ग हो फुडें व्हरपाचें काम करतात आनी तेच्याच हो भाग म्हणून हे अटल स्मृती संमेलन आज बऱ्या तरेन सक्सेसफूल जालें. हांगा बरगतच अशें हॉला भितर संपूर्ण ह्या तालुक्यांतले मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आशिल्ले आनी ह्या हातूंतल्यान सगळ्यांचो सहभाग आमचे मंत्री मोहीनबाब गुदिनो, आमचे आमदार दाजीबाब साळकर, आमचे दुसरे आमदार संकल्पबाब आमोणकर, पार्टीचे 4 मतदारसंघाचे प्रमुख कार्यकर्ते, आमचे जिल्हा परिषदेचे सदस्य असत, म्युन्सिपालिटीचे कॉर्पोरेटर आनी नगराध्यक्ष हे सगळे हांगा उपस्थित आसले आनी त्यामुळे एक बरो कार्यक्रम तांच्यांनी हांगा ऑर्गनायज केला. म्हणून हांव आमदार दाजी साळकर हे हांगाले यजमान ह्या कार्यक्रमाचे तांकां संपूर्ण सहकार्य आमचे मंत्री मोहीनबाब गुदिन असो, संकल्पबाब आमोणकर हांच्यांनी केल्ले आसा आनी एक सक्सेसफूल कार्यक्रम तांच्यांनी हांगा ऑर्गनायज केलो म्हणून तांकां हांव धन्यवाद दिता. थँक्यू. अटल स्मृती संमेलन हे देशभरान आज सगळ्या कडेन आज चालू आसात आनी आमचे आदरणीय भारतरत्न आनी देशाचे आदले प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जाका आमी सगळेच खूब मोठ्या मानान पळयतात. तांचे 100 वर्सां जन्माची कंप्लीट जाल्ल्यान ताज्या निमित्तान हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो आनी ताजें कार्य कितलें मोठें आशिल्लें हें आमी सांगपाचो सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक प्रयत्न करताले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की अटल बिहारी वाजपेयी सदांच म्हणटाले सत्ता का सुख बड़ा नहीं होता है, देश बड़ा होता है. म्हणजे म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचें तत्व म्हणजे देश हो प्रथम आसता हें तांणी सदांच प्रोपगेट केल्लें. कार्यकर्ता कितलो मोठो आसता आनी कार्यकर्तो कितें करूंक शकता हें ते आपल्या वाणींतून सदांच सांगताले. एक शांत मनाचे एक कवी मन आशिल्लें अटल बिहारी वाजपेयी जितले शांत आशिल्ले तितलेच प्रखर आशिल्ले, तितलेच आपल्या देशा प्रती तांचें प्रेम आशिल्लें आनी खुबशे गोश्टी ताणें आमच्या देशा खातीर केल्ल्यो. तातूंत प्रामुख्यान म्हणल्यार ती आमचे पोखरण न्युक्लियर टेस्ट ज्यो केल्यो जाणे करून देशाक येदो मोठो आज मान मेळोच म्हणून आज देशाक खंय तरी आमच्या भिवपाक लागले अशें टेस्टी केल्यो. क्वॉड्रिलेटरल ट्रायंगल ती कनेक्टिविटी करपाची, नाजाल्यार मोबायल रेवल्युशन हें करपाचें, नाजाल्यार वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी ताणें आपल्या कार्यकाळांत केल्यो. त्या खातीर म्हाका दिसता आज आमी तांकां सगळ्यांक याद करतात आनी हे याद करता आसतना कार्यकर्ते सर्वश्रेश्ठ आसतात ते पळोवन आमी फुडें सरतात
ह्या खातीर आज तुम्ही पळयलें की आज हो बरगत असो कार्यक्रम जालो. सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ही जाणकारी जातली आणि आमचे जे अटल बिहारी वाजपेयीजी बरोबर काम केल्लें मुरगांव तालुक्यांतले तांच्या सगळ्यांचो सन्मानूय जालो. अशेंच भारतीय जनता पार्टीचें काम प्रत्येक कार्यकर्तो तांचें स्वप्न जें आशिल्लें तें फुडें व्हरपाक तत्पर आसा इतलेंच म्हाका सांगत दिसता. म्हाका खूब अभिमान जाता की ह्या पार्टीन हांव येद्या व्हडल्या पोस्टार पावलो. खूब काम केलें पक्षा खातीर. अटल बिहारी वाजपेयीचे बरोबर सगळ्या प्रकारचे तेंचे बरोबर भोंवले, तेंचे बरोबर काम केलें, फुड्यान बसले, खाले, जेवले आनी आज म्हाका सत्कार जाल्या बद्दल हांव खूब हें जाला, इमोशनल जाला की फुडले कांय विचार म्हाज्या मनान येवपाक लागले आज. त्याच बरोबर ह्या लोकांनी जो आज सत्कार घडून हाडला राज्य सरकाराक जावं बाकी सगळ्या कमिटीन तेंचेय बी हांव खूब ऋणी आसा. कित्याक हें काम मुगीच जायना, हाका खूब मेहनत करची पडटा. तेणी घेतली आनी त्या बद्दल म्हाका खूब अभिमान दिसता आमच्या पार्टीच्या लोकांचो. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा मातशें फुडें पळया दाजी बाय प्रेम आमचा